You are watching Goa TV 24. इन्सिडंट जो जालो पळय हो खूब वायट म्हणटा, कित्याक एक PSI जो आमचो रक्षक वर्दी, आमी वर्दीक सदांच व्हॅल्यू दिता आनी आमी पुलिशेकूय सपोर्ट करता. बट हांगा कशें जाता, त्या PSI कोण आसा पळय हो नवीन जॉयन जाल्लो PSI आनी ताका मिश्यो सुद्दां येवंक ना म्हणटा हांव आतां. कित्याक तेणी जे एब्यूज वर्ड उलयली त्या जाग्यार न्हू, आयज ऑनरेबल आमचो DYSP तांणी सांगिल्लें आसा की प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन तो करतलो म्हणून. आनी हांव इतलेंच समजता, हांव PI कडेन आनी DYSP कडेन रिक्वेस्ट करता की जें कितें जेन्युअन आसा तें जावपाक जाय. हांव म्हणना पांचूय बोटां हातीची सारकी आसता, बट खंय कितें आसता, पुलीस जे म्हणटा पळय आमी ते गोंयचेच न्हू आख्ख्या देशाचे हे सामान्य जनतेचे रक्षक. आनी रक्षक असल्या कारणान तेणी जी भाशा यूज केली पळय आयज ती ताका सोबानासली. कित्याक जेन्ना तूं आयज पास आवट जावन येता एज अ PSI म्हणून, तेन्ना तुवें खंय तरी चिंतपाची आयज गरज आसा की आपूण पब्लिकाक कसो सांबाळटलो पळय तो. पूण आयज तुवें पब्लिकाक सांबाळचे आसून तेणीन ते एब्यूज वर्ड उडयला पळय ते आयज जर थंय CCTV कॅमेरा आसा आनी जर थंय वॉयस रिकॉर्डिंग जाता जाल्यार हे DYSPकूय मेळटलें, जुबा दळवी साहेबाक, आनी तशें PIकूय मेळटलें. आनी तुमकां एक बारीक दाखोवंक सोदता, हे पळय पळय तो भाशा कशी उलयता. दादा जालाय हो PSIचो खंयच्याच ऑफिसराचो हे आसपाक जायना. तुजे कडेन पेन आनी पेपर आसा, जर कोणी मिस्टेक केल्या, कोणी कितें केला, तुवें सोंपेपणी ते सादून घेवपाक जाय आनी तुवें तेजेर पेन आनी पेपर म्हणटा तेजेर कंप्लेंट रजिस्टर जावं कितें आतां. आतां तुवें बेश्टीत कंप्लेंट रजिस्टर केली, तेंचेर FIR रजिस्टर केली, कित्या खातीर? हें तुजें दिसता लोकांक. नवीन हें आसा तुजो कितें म्हणटा ते ब्लड, इतलोय उसळो नाका, सकयल पडपाक टायम लागना. पण हांव मागता, जरी तो गिल्टी जालो आनी गिल्टी मेळटा, हांव इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर जातरी अशें हांव मानता. कित्या खातीर? जुबा दळवी जेन्ना शब्द दिता पळय तेन्ना तो पायटलो हेजी आमी आशा दवरता. कित्याक जाणा तूं, ह्यान पयलीं तेणें आमकां खूब फावटी सांगलेलें तें केलां आनी जालां. पण जर तेजो ऑफिसर हांगा गिल्टी आसा जाल्यार तेका ताबडतोब सस्पेंड करपाची गरज आसा आनी सस्पेंड जावपाक जाय तो, जर तेणें एब्यूज वर्ड उलयला जाल्यार. कित्याक जेन्ना आमी गाडी सवता तेन्ना तुमी रजिस्टर करा, जेन्ना आमी गाडी सवंक ना, तूं जेन्ना नाकाली लँग्वेज उलयली पळय ती म्हाका सोबाना म्हाका सांगपाक सुद्दां मिडियाक. पूण ती लँग्वेज आयज उलयल्या पळय ती खंय तरी रिकॉर्ड जाला न्हू, जाल्यार DYSP कडेन मेळटली आनी तेणी ताबडतोब एक्शन घेवन सस्पेंड करपाक जाय. हांव ऑनरेबल CM कडेन सुद्दां मागता, हो कोणूय जावं PSI, हांव तेज्या पोटाचेर येना. जेन्ना अशें कितें करता सर्वसामान्य मनशाक जाल्यार तेका सस्पेंड करपाकूच जाय, तेका सबक मेळपाक जाय, आपूण फुडें असो करचो ना म्हणून. इतलेंच हांव मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. बाकीचे सगळ्यांनी सांगलें त्या प्रमाणे इतलेंच हें करता की हो सरकार जो आहा तो गरिबा फाटल्यान ना म्हणून स्थानीक आमदार आहा पळय तोय जाव तो पाठिंबा दिना असो तर म्हाका दिसता. असेंब्ली जाली, CMन सांगलेलें हें जें कितें हें पळय हें आहा तें रिजॉल्व करतलो म्हणून, जे टॅक्सीकाराचे इशू आहा. आयज असेंब्ली सोंपली, सगळें जालें, म्हणजे तोंडाची बातां आनी आमी भीक मागून खाता असल्यो गजाली जाल्ल्यो. आयज हो प्रकार घडलो, आमच्या भुरग्यांक कोणी तरी PSI म्हणटा तेणीन एब्यूज वर्ड दिले, परत आमच्या परतें आमच्या भुरग्याचेर CR जाले. तेन्ना जुबा दळवीच्यान आमी टॉक केलो, सगळो डायलॉग जाला. हांव इतलेंच मागता, हेणीन आमची सहनशीलता पळोवच्यो न्हू. हें तर अशेंच तर वाडत गेलें जाल्यार भुरग्यां फाटल्यान आमी सदांच आसतले. आख्खें गोंयभर जे टॅक्सीवाले आहा 22,000 जुमान स्टेक होल्डर हे सगळे मेळोन आमी एकाकिरेचो दोटो दाखयतले आनी आमी हेन्सफोर्थ हातीन हात घालून फुडें आसतले. ही सरकारान हेजी जाणीव घेवची, इतलेंच सांगता. कित्याक खूब सांगून कांय फायदो थोडक्यानूच सांगून तेणेन आयकून घेवचें आनी हें रिजॉल्व करचें. आयज पेडणेकार टॅक्सीकाराचे न्हू ऑल ओवर गोवासून टॅक्सीकार येयलेले आहा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां फूल सपोर्ट दाखयलेलो आहा. जर आमच्या टॅक्सीकाराच्या भावाच्या बद्दल अशें इनजस्टीस कोणाचेरय जाता न्हू जाल्यार आमचे टॅक्सीकार सगळे वांगडा आहा, हे आमी आयज दाखोवनूय दिल्लेले आहा. सगळे आमचे येयलेले आहा, आमचो चेतन बाब, मोग्यांबो, बाप्पा, हे सगळे येयलेले आहा. हेंच्यांनी आमकां फूल सपोर्ट दाखयलो ऑल ओवर गोवा तर्फे. जर इन केस आमी दिल्ले एप्लिकेशन फुडें जर कितें जायना, FIR तेंचेर रजिस्टर जायना तेंच्या पुलिसाचेर, जाल्यार आमी फुडें कितें एक्शन घेवपाक तयार आहा. हे सगळ्यांनी ते मातशें नोट करपाचें. अख्ख्या गोंयान म्हणटा न्हू आमकां माफिया हे पळय आमचेर पुलीस इनजस्टीस करता म्हणून हे टॅक्सीकार खंय तरी हे करता, भिवन रावता कशें हेंकां पुलिसांक. आनी हे भिवन रावता म्हणून कितेंय करतले अशें जावचें ना. FIR आमच्या भुरग्यांचेर जर जाता जाल्यार तेंचेरय जावंक जाय.
आमी म्हणटा जी स्ट्रिक्ट एक्शन आमचेर घेता तशी तुमच्या पुलिसांचेर घ्या. फाटल्या एका गोवा मॅल्साचेर जाल्लेले इन्सिडंट पळय तेंचेरूय FIR जावपाची बेगींतल्यात बेगीन. ते अजून इन्व्हेस्टिगेशनच चालू आहा तेंचे कडेन आमचे व्हिडिओ पावलेले आहा. आयज इन्सिडंट जालोलो तेचोय व्हिडिओ पावलेलो आहा. सो मागता हांव पुलिसां कडेन आमकांय कॉपरेट करा, आमी तुमकां कॉपरेट करता. हेन फुडें खूब मोपा एअरपोर्टार व्हडले कितें कितें जावपाचें आहा. जर आमच्या एकामेकां वांगडा पुलीस आनी आमचे सारके जर रावले न्हू जाल्यारूच कितें तरी बरो रिजल्ट मेळोंक शकता. नाल्यार सगळें कितें जातलें तें अंदाधुंदीच जातलें. सो मागता हांव मातसो चेतन कामत आमचो येयलो आहा. तेणी कितें 200